म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जेजू ह्या संवसारी येवन 2025 वर्सां जाले संदर्भी आमी साधारण जुबल्यो आचरण करन आसा. फाटल्या 2 वर्सांच्या तयारी उपरांत बरवर्साच्या यात्रिका म्हळ्या विशयाचेर 2025 वर्साच्यो जुबल्यो अधिकृत रितीन 24 डिसेंबर 2024 ह्या दिसा पापा फ्रांसीस उक्तावण करतले. आमच्या डिओसेसींत जुबले वर्स ह्याचे डिसेंबराच्या 20 आनी 9 तारखेर हांव कॅथेड्रल फिरगजेंत उक्तावण करतलो. सर फिरगज विगारांनी त्या दिसा आपल्या फिरगजेंत जुबले वर्स उक्तावण करूंक हांव उलो दिता. ह्या जुबले वर्सांत यात्रीक पैण करूंक नमियारले जागे हे परी आसात. आसेंसांव सायबिणीचे कॅथेड्रल कारवार, फातिमा सायबिणीचे फिरगज मोलकोड, सान फ्रांसीस सावेराची फिरगज चंदावळ, सांत आंतोणीचे फिरगज शिरसी, सान जुजेचे फिरगज आंबेवाडी. फिरगज विगारांनी यात्रीक पैणाक नेम्यारले जाग्यांक वचूंक प्रोत्साहन दिवचें. ह्या वेळार इंडुलजन्सां तुमकां फावो जातली. तुमच्या फिरगजांनी आनी मिसांव जाग्यांनी घरांनी कुरीस भोंवचें आनी मागणें करूंक हांव उलो दितां. तुमकां सर्वांक सोम्या जेजूची जल्माची परब आनी नव्या वर्साचो उल्हास पाठयता. आनी हो जुबली वर्स फळाबरीत जावंक सर्वांनी हाताक हात दिवंक तुमकां उलो दिता. देव बरें करूं.